बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 103 8वी ओळ. Psalm 103 verse 8. सर्वेस्पर दयाळ आणि कृपाळ, सोसनीक आणि मोगान भरलेलो. वैमगचनो दयाळ आणि कृपाळ जावन असल्या सुम्या समोर आम्ही हजार जाल्या, ताची दया आणि कृपा, ताची सोसनिकाय आनी तसो मोग साकोंक आमी तयार जावया. दिंबी गेल्या ताचे समोर आनी ताका आमी आराधन करून गावया आमी भजन C18 पेज 86. आयल्या तुझ्या दारार. आयल्या तुझ्या दारा, दर्शन दी सोम्या भुदा. आयल्या तुझ्या दारा, दर्शन दी सोम्या भुदा. दिंबेर आयल्या तुझे मुखा, हाडला मोग जावन काळजा रुपा. दिंबीर आयल्या दिंबेर आयल्या तुझे मुखा, हाडला मोग जावन काळजा रुपा. आयल्या आयल्या तुझ्या दारार, दर्शन दी सोम्या भुदा. आयल्या तुझ्या दारार, दर्शन दी सोम्या भुदा. वय आमचो समय आमकां दर्शन दिवं, आमचे सवय आसों, ताची दया ताची कृपा आमचेर वतूं, तसो मोग आमचे दय परगट करूंक तो जार जरा. उड्या रुपा काल करोस तो जरा आसा, भोव पवित्र सक्रामेंतान तो जार जरा. तसो समी आमचे दय आमचे मोदें आमचे सवय आसा इमानुएल दिवसा आमकां ताची दया ताची कृपा अनुभव करूंक भोगूंक तो आमकां फावो करता. ते दयाळ आनी कृपाळ मोगाळ समयाक मेळोवंक आमी आयल्या. तो आमचो समय म्हणून वळखून ताका आराधन करया, मान करया. तू आमचो सोडवंदा, पाया पडता तुझे समकार. समया तू आमचो समय, तू आमचो सोडवंदा, पाया पडता तुझे समकार. आयल्या आयल्या तुझ्या दारा, दर्शन दी सोम्या भुदा. आयल्या आयल्या तुझ्या दारा, दर्शन दी सोम्या भुदा. दर्शन दी सोम्या भुदा. दर्शन दी समया, दर्शन दी सोम्या भुदा. समयाक आराधन करया. हालेलुया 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 हालेलुया. तो आमचो समय म्हणून वळखून तो दयाळ आनी कृपाळ मोगाळ आनी विश्वासी समय आमचे दय सदांच उदार आनी सोसमीक तो. तुका जावं मान सुमया, तुका जावं आराधन. तो आमचो समय, तो आमचो देव देवाचो देव राय सदाय. सर्मान आराधन तुका फावो, महिमा तुका फावो. हालेलुया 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 हालेलुया. समया दर्शन दी समया उदार, दर्शन दी समया उदार. आयच्या पयल्या वाचपांत मिका प्रवादच्या ग्रंथांत अवस्वर 7, 18, 19 आणि 20 वळ. निमाण्यो 3 वळी मिका प्रवादच्या ग्रंथांतल्यो
आमी वाचता आसतना देवाचें उतर आमकां आयकूंक मेळटा 18वी ओळ मिका 7:18 तुजे सारको देव कोण आसा हू इज देयर लायक यू ओ गॉड तुजे सारको देव कोण आसा तुज्या दायजान वांसून उरलेल्या लोकांचो गुन्यांव तूं काडून उडयताय आनी तांची पातकां तूं बक्षिताय तूं सदां काळ राग धरिनाय बगार काकुळट दाखोवच्यान तूं संतुस्ताय 19वी ओळ मुखार आमी वाचता देखून परतून आमची काकुळट कर आमचे गुन्यांव पांयां तळा मस्ती सगळीं आमची पातकां दर्याच्या गुणायेंत उडय वय मोगाळ बाबा आनी भयणी देवा सारको कोणूच ना आमकां बगसूंचो आमची दया करचो आमचे गुन्यांव कान उडोवचो आपल्या पांय तळा मस्तूंचो आमचे गुन्यांव दर्याच्या गुणायेंत घालचो एगडी बोर आमचे दोळे आमी दांबया प्राचीत काळार कुरपेच्या काळार आमी आसा देव आमची दया आसोन आमची दया केल्लो देव म्हणून आज वळखोन आमची काकुळट केल्लो देव म्हणून वळखोन ताचे सारको देव आमकां कोणूच ना बो पवित्र सक्रामेंतान नजर आसचो तो समय आमचे सवय आसचो समय ताणें आमचे दया आमच्या जिवितान कितें केलां ताची दया तशी काकुळट आमी अनुभव केल्या तर ताच्या उपकारांक प्रत्येक तरान ताच्या दयेक काकुळटीक कुरपेक आमी आज सर्गां दिवया ताची स्तुती करया ताका म्हणया तुजे सारको देव कोणूच ना सुमया गव्या आमी गीत B66 पेज 72 सोमेस राष्ट्रानो ताळयो पेटोवन संतोषान ताची स्तुती करया उल्हासाचे बोबेन जय जयकार करा सोमेसानो तळयो पेटा उल्हासाचे बोबेन जय जयकार करा जनांगानो सगळी उठा उठा प्रजारा जानो सांगता येया जनांगानो सगळी उठा उठा प्रजारा जानो सांगता येया लाना वोडा सगळी ताळयो पेटा दुबळी सर गीतां गाया लाना वोडा सगळी ताळयो पेटा दुबळी सर गीतां गाया गीता म्हळ्यार स्वामी जेजू खरोच आमचे संगी जिवंत आसा होसाना होसाना हालेलुया होसाना होसाना हालेलुया तो देव आमचे होसाना होसाना हालेलुया हालेलुया आमेन अळी विडोन समयाची स्तुती करया ताचे दये संतोष पावया ताणें केल्ले एक उपकार ताची दया ताची काकुळट आसनी हाडून ताका एक घर गांवकळपाचें बलिदान आमी भेटोवया Let's thank him, let's offer him a sacrifice of thanksgiving. ताचे देस ताचे काकुळटी दे आमी संतोष पावया उल्हासूया आनंदुया जायते सगळे उपकार ताणें आमकां केल्या ताका कशें फारी करयेता जायते सगळे उपकार ताणें आमकां केल्या ताका कशें फारी करयेता अर्गा होगळा बलिदान ताका दिव्या हेच ताका मानवता अर्गा होगळा बलिदान ताका दिव्या हेच ताका मानवता जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा ताचे बरी देव कोणी ना जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा ताचे बरी देव कोणी ना आदी तोस आता तोस फुडे येवंक कसो तोस ताचे बरी मोवाळ आनी दयाळ हेर कोणी ना सष्टानो ताळयो पेटा उल्हासाचे बोबेन जय जयकार
सुमेस्तानो ताळयो पेटा उल्हासाचे बोबीन जय जयकार करा जनांगानो सगळी उठा उठा बजारा जानो सांगता येया जनावडा सगळी ताळयो पेटा दुबळी सर गीता गाया गीत्याक म्हळ्यार स्वामी जेजू खरोच आमचे संगी जिवंत आसा आमच्या समयाक हालेलुया होसाना होसाना हालेलुया होसाना होसाना हालेलुया होसाना होसाना हालेलुया हालेलुया आमेन तळी विडोवन निरंतरी आमचे देवा बरी हेर कोणूच ना ताचे बरी आमची दया केल्लो आमची काकुळट केल्लो आमचे समय आसो सदां नितीन सरल्लो देव तो फटयना फटवून पडना ताचे बसावण्यो ताची उतरां तो पाळटा आमचे दय तो विश्वासी जाला ताका निरंतर येरगां दिवया स्तुती करया ताचे दय संतोष पावया आमी देव तो फटयना वा फटवून पडना ताच्यो बासावण्यो तो पाळटा पळय देव फटयना देव तो फटयना वा फटवून पडना ताच्यो बासावण्यो तो पाळटा ताची महात कार्या आमच्या नाटापूंक जायना ताच्या मोगाक अंत दिसना ताची महत् कार्या आमच्या नाटापूंक जायना ताच्या मोगाक अंत दिसना पृथ्वीच्या शेकन शेक ताका गाजोवया गितारनाद गितार रसूया पृथ्वीच्या शेकन शेक ताका गाजोवया गितारनाद गितार गाजोवया दूता संगी सुमाधुर गितां गावया तकार आसता निरंतरी ताच्या माना स्तुती करया होसाना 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 हालेलुया आमचे सुनया होसाना होसाना हालेलुया होसाना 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 हालेलुया हालेलुया आमेन होसाना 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 हालेलुया आमचे समय वर्तो दयाळनी कृपाळ मोगाननी सुस्निकायन बरलोलो अच्छे बरी कोणूच देव नामगा होसाना होसाना मयानी होसाना होसाना हालेलुया होसाना होसाना हालेलुया होसाना होसाना हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया समय तू वर्तो आणि बोल उद्वेदार आणि सत्यवान तरी आमची दयेन तू दयाळ आणि कृपा तुझी काकुळट वर्ता तू आमची दया केल्लो देव आमचे गुन्ह्या बक्षिल्लो देव आमचे समय आसा वर्तो आणि विश्वासी देव तुका साम स्तुती तुका साम महिमा समयार गाहोगा बलिदान तुका भेटो हालेलुया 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 वै मगाळ बोवा आनी बनी आमचो देव कितलो दयाळ कृपाळ आमचे दय ताची दया केदी कितली वर्ती अशा वंजलान सुवार्तेंत सर्विली उतरां आमकां आयकूंक मेळटा जेसू म्हणटा तो ओपार दिता आसतना वेचीक पुताची ओपार 15वा स्वर लुकाचो वंजेल अवस्वर 15 पयली वळ तावन 3री वळ ह्या ओपारीच्या सुरवेक जेजू अशें म्हणटा आतां सबार सुंकागर आनी पातकी जेजूची शिकोवन आयकोंक ताचे सरशी वेताले हे पळयोवन फारिसेव आनी शास्त्री आपणायतल्या कशें पुरपुरोंक लागले हो मनीस पातक्यांक येता आनी तांचे संगता जेवंकी जेवता हो मनीस पातक्यांक येता आनी तांचे संगता जेवंकी जेवता पळया जेजू मनशापणार
आमचे सगळें येत आसतना ह्या संवसारान जेजून अशें केलें. देवाचो मोग आनी ताची दया ताची काकूळट कितली म्हणून ताणें दाखोवन दिली. देखून पातकी आनी सुंकागार जेजू सरशीं वेताले आनी जेजू तांकां सरशीं लागीं घेतालो. देखून फारिसेव आनी शास्त्री ते टिका करताले, ते सर्ती करताले. हो मनीस पातक्यांक घेता, सुंकागारांक घेता, तांचे सांगता जेवंकी जेवता म्हणून. पूण जेजून सांगलेलें आसा मार्कस 2:17 जेजू म्हणटा भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेसांक. हांव आयला पातक्यांक आपोवंक, भाग्यवंतांक न्हय. म्हाका जाय दया न्हय बलिदान. आय वॉन्ट मर्सी, आय डिझायर मर्सी, नॉट सॅक्रिफायस. वय जेजून पातक्यांक सुंकागारांक लागीं केलें मात्र न्ही, पातकी आनी सुंकागार जेजूची शिकोवन आयकोन ताची कृपा जोन ते परिवर्तन जालें, बदलले. देखून सर्गराजाक ती पयिल्लें भितर सरलीं. कितलेशे दाखले आमकां पवित्र पुस्तकांत आसात जंय आमी पळयता पातकी आनी सुंकागार जेजूची शिकोवन आयकोन ताची कृपा घेवन बरे जावन आज सर्गराजाक गेल्ले. देखून मोगाळ भावा आनी भयणी, देव काकूळट दाखयता, देव दयाळ आनी कृपाळ. रोमाकारांचे 15:2 देवाचें उतर आमकां सांगता आमी प्राचीत काळार सडनी सड ह्या कृपेच्या काळार आसतना आमी नियाळ करी जाय, देवाची काकूळट आमी मागी जाय आनी जोडी जाय. कित्याक रोमन्स 2:4 रोमाकारांचे 15:2 म्हणटा देवाची अगणित दयाळायेची, बोगसण्याची आनी सोंसणिकायेची तूं बेपारवा करताय वे. देवाची दयाळाय तुवें पाताक रडोवन चिनी बदलूनचे खातीर तुका दिल्लें आपोवणें म्हणून तूं नेनायगी. देव दया करता कोणेंच नास जावन नजो म्हणून, चोकडांनी बचाव जाय म्हणून. आनी ते पातके आनी सुंकागारांनी देवतान पयस आशिल्ल्यांनी पाटी येयचें म्हणून आज आमी तेच काकूळट कृपा मागया. आमकांच गरज आसा. आमी कोण्णी नितीवंत न्हय, आमी कोण्णी बरें न्हय. देव आमकां बरीं करता, देव आमकां बरीं करूंक बचाव करूंक सोदता. देखून ताची काकूळट आमकां दिसपड ते हर एका वेळा आनी घडये तो दिता. आमी नास जावन वचो, आमचीं कुटुंबां नास जावन वचो, आमच्या भुरग्यांनी नास जावन वचो, आमच्या घरांत कोणेंच देवतान पयस आसोन वचो. आज ह्या संवसारांत झुजां झगडीं चलोवन आसात. आज कोणेंच नास जावन वचो, आमच्या फुडाऱ्यांनी जावन वचो. आज कोणेंच नासाच्या वाटेर आसनाय. देखून आज आमी मागची गरज आसा. पवित्र सभा आमकां उलो दिता, चड आनी चड आमी प्राचीत करीचे, मागीचे, सुमयाची काकूळट दया आपणावन आमी आनी सगळ्यांनी बचाव जायचे. तर मोगाळ भावा आनी भयणी, एक घडी बोर आमचे दोळे आमी नंबया. सगळ्यांक साध्य जाल्यार आमी इल्लो त्याग करया, सॅक्रिफायस करयास. दिमी गेल्या सुमया मुखार. हो सुमी दयाळ काकूळदार, ताची दया आमकां दिता. कित्याक बचाव करूंक सोदता तो, बरें करूंक सगळ्यांनी जायचें. आज मागे आमचे खातीर मागता आसतना कुटुंबा खातीर, भुरग्यां खातीर, युवसनां खातीर, काजारी जोड्यां खातीर, आज आमच्या राष्ट्रां खातीर, संवसारा खातीर, आज झुजां झगडीं बेगीनच पयस वचो, शांती समाधानान ताचें राज सुमयाचें स्थापन जावं म्हणून सता नितीचें स्वार्थ आनी कितें आसा सगळें सांडून सगळ्यांनी बरीं जावच्याक आमी मागया. एका मनान काळजान मागया. सांगया सुमयांक, चड आनी चड तूं जाय सुमया. चड आनी चड तुजी काकूळट जाय आमकां. चड आनी चड तुजी दया जाय, तुजी कृपा आमकां जाय. Let's ask Lord, let's surrender ourselves. आमी म्हणया, चड आनी चड तूं जाय सुमया. चड आनी चड जेजू तूंच जाय म्हाका. चड आनी चड
तुझो मोग जाय म्हाका सडनी सर सडानी सर जेजू तू सुजाय म्हाका होय जेजू तूं आमकां जाय सडानी सर तुझो मोग जाय म्हाका सडानी सर तुझी दया जाय म्हाका सडानी सर तुझी काकुळट जाय म्हाका सडानी सर तुझी दया जाय म्हाका सडानी सर तुझी काकुळ जाय म्हाका होय जाय सर तुझी दया जाय तुझी काकुळ तूं सामका जाय हे संवसारी आयिल्लो तूं तुझी दया तुझी काकुळट घेवन तुवें बरें केलें बरें करीस तूं गेलोय पातक्यांक सुखागारांक तुवें लागीं केलें भलायकी आसल्ल्यांक वैजची गरज ना ताची गरज आसा पातक्यांक म्हणून म्हाका जाय दया न्हय बलिदान म्हणून समया तूं कितलो दयाळ जालाय आजून तूं आमची दया करताय तूं आमकां पळयताय तुजी काकुळट बी मागतना तूं आमकां दिताय पळय समया तूं इतलो घालतो तूं कितलो बरो आज ह्या बोवोस सक्रामेंतान तूं आस आमचे सवय आसचो तूं देव समया आमकां काकुळट दी तुजी दया दी समया तुजी दया मागून येवचे एकल्यांक आमकां बचाव कर समया आमच्या कश्टांतली संकश्टांतली आमच्या वायटांतली पातकांतली आमच्या स्वार्थांतली आमकां निवार आमी तुजी बरी जावं तुजे बरी आमी चिंतूंक मागोंक हो सगळो संवसार आस फुडाऱ्यांक आमच्या पवित्र सभेक एकल्यांक आमची कुटुंबा समेत सांग समयाची कितें आस मागणी आसात सगळीं बडयता हांव समया तुजी दया आपणावन काकुळट आपणावन आमी बरीं जावं सोडका सोडूंक सोडवण सोडूंक बचाव जावंक आमकां फावो कर समया सडानी सड तुजो पवित्र आत्मो जाय आमकां सडानी सड जेजू तुंच जाय म्हाका सडानी सड तुजो मोग जाय म्हाका सडानी सड पवित्र आत्मो जाय म्हाका तुंच जाय म्हाका तुजो मोग सडानी सड तुजो मोग जाय म्हाका सडानी सड पवित्र आत्मो जाय म्हाका सडानी सड तुझी कृपा जाय म्हाका सडानी सड पवित्र आत्मो जाय म्हाका सडानी सड तुझी कृपा जाय म्हाका सडानी सड समाधान जाय म्हाका सडानी सड तुझी शांती जाय म्हाका सडानी सड समाधान जाय म्हाका सडानी सड तुझी शांती जाय म्हाका अर्गां जेजू अर्गां तुका होगळाप जेजू होगळाप तुका अर्गां जेजू होगळाप जेजू होगळाप जेजू होगळाप तुका महिमा जेजू महिमा तुका वंदन जेजू वंदन तुका महिमा जेजू महिमा तुका महिमा तुका तुझ्या शांती खातीर समाधाना खातीर कृपे खातीर काकुळटी खातीर वंदन तुका सडानी सड सोंसणीकाय जाय म्हाका सडानी सड तुजो जीव जाय म्हाका सडानी सड सोंसणीकाय जाय म्हाका सडानी सड तुजो जीव जाय म्हाका सडानी सड सडानी सड जेजू तुंच जाय म्हाका सडानी सड तुजो मोग जाय म्हाका सडानी सड जेजू तुंच जाय म्हाका सडानी सड
तुझो मोग जाय म्हाका हालेलुया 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 आमी सुमया समोगन भोव करया ताची कृपान भोव करया ताची काकुळटा आमी घेवया त्या काकुळटीन दयेन तो आमकां बरी करता सगळ्या संवसारा खातीर मागया आमच्या राष्ट्रां खातीर फुडाऱ्यां खातीर मागया आमच्या पवित्र सभे खातीर गवळ्यां खातीर कुटुंबां खातीर मागया शिकणे आमचे कडेन मागणे विस्तारला मागया समयाची काकूळ कृपा वर्ती ताची दया वर्ती मवार्थान मागया विश्वासान मागया Let's declare peace. Let's declare mercy. Let's declare blessings in the name of Jesus. समयाच्या नावान ताचे नांव सुजावन आसा कृपा. Jesus is that grace. Jesus is peace. Jesus is healing. Jesus is deliverance. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. समयार्गाने उगलाप महिमाने स्तुति वंदन. तुझ्या नावान आम्ही आज मागता आमची सगळ्या संसाराची दया कर राष्ट्रांची फुडाऱ्यांची कुटुंबांची एकल्यांची जगण्याक तुझ्या कृपेची काकुळतेची गरज आसा जेसू तुझ्या नावान समया मागता I declare peace, healing, deliverance in the name of Jesus. Come against all patterns and spirits. Break the power of evil, every sickness, everything that's not of your kingdom, Lord, be bound. तुझ्या नावान सगळे बंदी साव समया तुझे काकुळ कृपा बैसाव बॉक्स आणि शांती समाधान आणि बेसावा वाढव समया हे मागणे आम कीर्तन समया तुझे पिता जेजूचे नावी आमेन. आज आमी प्रत्येक तरान समयाची काकुळ कृपा मागता आमचे खातीर हेरां खातीर संवसारा खातीर प्रत्येक तरान झुजां झगडीं रावचे खातीर आमी आज प्रत्येक तरान मागया हांगासर आयिल्लीं त्या सवा भेटोवन दिता जल्म दिवस अर्घांची त्या सवा हांगासर लॉलिटा पिंटो सांतोनीच्या मानाक आनी जेजू आनी मरिये मायेची लेडी ऑफ अलंकनी मानाक ताच्या पप्पाक ताच्या दोळांची दिश्ट पाटी मेळ्ळेले खातीर सर्जरी जावन 50% to 90% पाटी मेळ्ळ्याक सिल्विया डिकुन्ना वालेन्सिया सर बेसवा आदल्या म्हयन्यान मेळ्ळेले खातीर ॲरन आनी जॅन्सी डिकुन्ना सर बेसवा खातीर जेरोम गॉन्झाल्वीस सर मागणी तेसवा सुमयान आशिर्वादीत केल्ल्या खातीर सिल्वन आनी विवेक डिसोजा मुल्की अर्गांचे तेसांव रवीना कॅरन रोड्रिगस संतेकट्टेताम रिया फेर्नांडीस अर्गांचे तेसांव कॅरोल रोजारियो बरी भलायकी ग्लेनाक लाभलेल्या खातीर चिनिविया पिंटो निड्डोळीताम अर्गांचे तेसांव दिता. तशेंच प्रत्येक तेसावां खातीर सावियो डायसाक बरे मार्क्स मेळोवन ताची फायनल एग्जाम 12th मार्च 12 तारीखे सुरू जावची ताचे खातीर रायन जॉन डिसोसा फ्लॅट सेल जावन लोन आनी पुरा फारीक जावन आनी खंत बेजाराय कितें आसा सर कश्टांतलें संकश्टांतलें सुमयान निवारच्या. तशेंच चैतारा नायक बऱ्या भलायके खातीर आमादार बसरायस ताचे इश्यूज टू बी क्लियर्ड. साधनास गुड हेल्थ तांचे बऱ्या भलायके खातीर ते सवां खातीर आमी मागया. ते वतीन जाल्ल्यान आमी उडास करता ऑल नीडफुल सोल्स लिडिया सांगतूस रेजिना फिंटो आनी कुटुंबान सल्ल्या संद्यां खातीर प्रिसिल्ला आनी पिटर पुलगंदल्या आत्म्या खातीर प्रेमाला फुटाडो आनी कुटुंबान सल्ल्या संद्यां खातीर सास्तान. ते वतीन एंट वानेट जोसेफ कटेंचियन कुवेट विलियम अरान्ना बेरजोई जोसेफ कटेंचियन कुवेट पौलिन डिसोजा कोळालगिरी पुलगंतल्या आत्म्या खातीर वसंत आनी मरीटा फर्नांडीस आनी कुटुंब. एडवर्ड क्वार्डोस डिपार्टेड सोल्स इन द फॅमिली. ते वतीन आयझक मोंतेरो नतालिया रोच कॉसेस तावरो आनी जॅक्सन रेगो बचपे पुलगंतल्या आत्म्या खातीर शांती नोरोना आनी कुटुंब. ते वतीन मारिया ऑगस्टीन रोड्रिगस तेरेसा मिनेजेस तशेंच मेरी डिसोजा आनी जेकब डिसोजा शंकर ब्राम. येता सवासुवे आमची मागणी भेटोवया. अधिकरण आमी मागया ह्या म्हयन्याच्या अखेरीक 26, 27, 28 आमकां विशेष रितीर आसा पाशांवाची जेजूच्या कुर्साचेर आमी नियाळ कर कुर्सातावन सुटका जावची हिलींग फ्रॉम द क्रॉस लेंटन स्पेशल पयले पुडी
आमच्या मंदिरान बँगलोर तावन एक टीम येता इंग्लिशान ती आसतली तुमी येया हेरांक तिळसिया ह्या रित्रे खातीर विशेश तरान आमी मागया सुमयाच्या बेसांव आमी जोन घेवया काकुळतीच्या बापा दयादक पोबिजीनी जीव कुरपालाब बलिदान हे बेटो जिनी बदलू फावो कर आमकां तूं तुज्या भुरग्यांक बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवासमोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. जेजू क्रिस्त ते म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आज सुनवराचो दीस जावन आसा आनी आमकां आयच्या वचपांत प्राचीत काळाचो दुसरा हप्तो निमाणो दीस जेचो आमकां देव आमकां बरो संदेश दिता तो कितलो कनवळो आनी दयाळ हाच्या पयल्या वचपांती तो संदेश मिका प्रभादेतावन आमकां मेळटा आमचे गुण्यां बोगसूंचो देव आपले गुण्यां कान दर्याच्या गुंडायन घालचो देव तशेंच आयच्या वांजेलांत जेजू वेचीक पुताची ओपार दिता आनी वेचीक पूत फाटीं येतना बाप ताका तशें कशें घेता ताची पथकां पळयना ताचें आदलें जिवीत तो पळयना देखून आमी म्हणटा इंग्लिशान पास्ट इज नॉट ए रेफरन्स फॉर गॉड जर आमी देवाची काकुळतू दया आपणावन आमचें जिवीत बदललां परिवर्तन केलां आनी देव सरियेक आनी बचाव जायचे म्हण तसो इरादो ह्या खातीर आमची दया करता तरी एक घडी बोर आमचे दोळे आमी धांपया प्राचीत काळार आमी आमचें पैन कर्ण साव एकत्मीक पैन देवा तें पयल्या तें आमचो संबंद कसो आसा म्हणून आमी नियाळटा आनी देवान आमकां दिल्लो अवकाश फाटीं येवंक आमी घेवन आसा मागया आमचे खातीर चकोणा खातीर आस मागी जाय कुटुंबा खातीर प्रत्येक तरान सगळ्या संवसारा खातीर राष्ट्रां खातीर मागया झुजां झगडीं पयस वचोंक शांती समाधान स्थापन जावं आनी ह्या बलिदानान फावो ते परी वांटो घेवंक आमकां तयार करया आमची पथकां वळखून सुम्या लागचें एकामेका लागचें बक्षणें मागोवन सांगता आमी म्हणया हांव पथकी सर पददार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसगुणी हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या बसो बगेन सदां सामको आरमरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवीदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन. सुम्या काकुळट कर सुम्या काकुळट कर Krista kakuta Krista kakuta Somya kakuta Somya kakuta प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या महिमेवान देवा
ह्या संवसारांत आसतना पवित्र देण्या आनी सर्गींच्या जिवितांत तूं आमकां वांटो दिताय. तर आमी ह्या संवसारांत आसासर तुमचं आमचें जिवीत चलय आनी तूं आसाय त्या सासणाच्या उसवडाक तुजे काकुळतीन आमकां पावय. हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता येशू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. मिका प्रवदेच्या पुस्तकांतले वाचप. तुजी बेतकाठी घेवन तुज्या परजेक सरवाक व्हरो. तुज्या दायजाचो हिंडवो पिकाळ बुंयचे मदेगात रानांत तो एकसुरो रावता. जशें पुर्विल्ल्या काळार तो सरवाक वेतलो तशें ताका आतां भाशणांत आनी गिलेयादांत सरवाक वसोंक दी. इजिप्तांतलो तूं भायर सरलोय त्या दिसांनी तुवें केल्लीं तीं विजमेतां आतां आमकां दाखय. तुजे सारको देव कोण आसा? तुज्या दायजांत वांचून उरलेल्या लोकांचो गुन्यांव तूं काडून उडयताय आनी ताची पातकां तूं बक्षिताय. तूं सदां काळ राग दवरिनाय. बगर काकोळट दाखोवच्यांत संतोसताय. देखून परतून आमची काकळूत कर. आमचे गुन्यांव पांयां तळा मस्ती. सगळीं आमची पातकां दर्याच्या गुंडायेंत उडय. पुर्वी आमच्या पुर्वजांक सोपोत दिल्लोय ताचे प्रमाणे जाकोबाक तुजें विश्वासीपण आनी आब्राहमाक तुजी काकुळट दाखय. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पर सगळोच कणवळो आनी दयाळ. सर्वेस्पर सगळोच कणवळो आनी दयाळ. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्परा करशी. जिवा म्हज्या ताचें पवित्र नांव नावाड. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्परा करशी आनी ताचे सर उपकार केदींकच विसरूं नाका. श्लोक. सर्वेस्पर सगळोच कणवळो आनी दयाळ. तोच सर तुजे अपराध बक्षिता. सक्कड पिडांक वखद दिता. फोंडांतलो तुजो जीव तो राखता. मोग आनी दया म्हणटात तसल्या फुलांच्या मुकुटान तुका नेटयता. श्लोक. सर्वेस्पर सगळोच कणवळो आनी दयाळ. ताचो क्रोध सदांच उरता तसलो न्ही. वय तो सदां काळ राग दवरून रावचो ना. आमच्या पथकांक फावो त्या मापान तो क्यास्त लायना. आमच्या गुन्यांवांक फावो तें फारीकपण तो घेना. श्लोक. सर्वेस्पर सगळोच कणवळो आनी दयाळ. प्रितुमे प्रास मळाब. जितलें उंच आसा तितली विस्तार आसा तुजी दयाळाई. तुजी भक्त करतल्यान थंय उदेंत आनी अस्तंत जितले एकामेकाक पयस आसात तितले पयस आमची पातकां आमचे तावन काण उडयता. श्लोक. सर्वेस्पर सगळोच कणवळो आनी दयाळ. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरित्राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरित्राया. हांव उठून म्हज्या बापा सशी वेतलो आनी म्हणटलो, बाबा हांवें देवाचेर आनी तुजेर विरोध वचून पाप आदारलें. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरित्राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरित्राया. सर्वेस्पर तुमची सवय आसो. तुमची सेवा आसो. लोका परमने जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया.
त्यावेळी सबार सुंकागारांनी पातकी जेजूची शिकवण आयकोंक ताचे सरशी वेताले. हें पळयोवन फारिसेव आनी शास्त्री आपणायतल्या कशें परपुरोंक लागले. हो मनीस पातक्यांक घेता आनी तांचे संगताचे उंकी जेवता. ह्या संदर्भार जेजून तांकां ही ओपार सांगली. एकल्या मनशाक 2 पूत आशिल्ले. तांचे मदल्या धाकट्यान आपल्या बापाय लागीं अशें म्हळें, बाबा, म्हज्या वांट्याक येवचो आस्तीचो हिस्सो म्हाका दी. आनी बापायन तांकां आस्त वांटून दिली. 6 दीस गेले नात. धाकट्या पुतान आपलें आस्त बदीक पुरा विकलें आनी मेळ्ळलो दुडू घेवन तो पयशिल्या गांवाक भायर सरून गेलो. उपरांत थंय मस्तेन चियोवन ताणें दुडू पुरा विबाड केलो. ताचे लागीं आसलेलें सगळें उगडावन काबार जातच त्या गांवांत एक कठीण दुकोळ पडलो. तो आपल्या हातान कांयच नासतना तो व्हड अडचणेन सांपडलो. देखून वचोन त्या गांवच्या एका भाटकारागेर तो कामाक रावलो. ताणें ताका आपल्या शेता भाटांत दुकरांक सरोंक धाडलो. दुकरांनी खंयच्यो सांगोपुनी खावन आपलें पोट भरता म्हणून ताणें चिंतलें, तरी पूण कोणेय ताका कांय दिलें ना. शेकी ताका बूद आयली आनी आपणायतल्याक तो म्हणालो, म्हज्या बापायच्या घरान कितलेशे सांबाळाचे मनीस दादोशी खावन जेवन आसात. हांव हांगा बुकेन मरतां. हांव आतां सुटोन म्हज्या बापाय सरशी वेता आनी म्हणटा, बाबा, देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पाप धारलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणून आपोवंक हांव योग्य न्हय. म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशां मदलो एकलो म्हूण लेख. अशें तो उठलो आनी आपल्या बापाय सरशी फाटीं भायर सरलो. पूत घरांत पयस आसतनाच बापायन ताका देखलो. ताचें काळीज सुरसुरलें. धांवून वचून पुताक ताणें वेंग मारली आनी ताचो उमो घेतलो. चवळ पुतान म्हळें, बाबा, हांवें देवाचे आनी तुजे विरोध पाप धारलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हूण म्हणोंक हांव योग्य न्हय. पूण बापाय आपल्या साकरांक आपोवन सांगी लागलो, बेगीन वचा आनी आसलेल्यांतलो उत्तीम दगलो कान्न ताका न्हेसया. ताच्या बोटाक मुदी, पांयांक मोचे घाला. सरबेचो एक पाडको हाडून मारा. आमी खावन जेवन गम्मत करया. कित्याक हो म्हजो पूत मोन पावुल्लो तो आतां जिवंत जाला. सुकोवन गेल्लो तो आतां फाटीं मेळ्ळा. अशें फेस्ताचो दबाजो सुरू जालो. हेणे ताचो व्हडलो पूत शेतांत आशिल्लो तो फाटीं येवन घरा सरशीं पावतना नास आनी संगीत ताच्या कानान पडलें. साकरा मदल्या एकल्याक आपोवन कितें गजाल ही म्हणून ताणें विचारलें. साकरान ताका जाप दिली, तुजो भाव आयला. तो शाबीत फाटीं आयिल्ले खातीर तुज्या बापायन एक पुडपुडीत पाडको मारला. हें आयकतच तो रागान पेटलो आनी घरा भितर वचना जालो. तवळ ताचो बापयच भायर येवन ताका बोळावंक लागलो. पूण ताणें आपल्या बापायक जाप दिवन म्हळें, बाबा, पळय, इतलीं वर्सां एक गुलामा बरी तुजे खातीर हांव घडलो. एकच एक पावटी तुजें उतर हांवें मोडूंक ना, तरी म्हज्या इश्टां सांगता गम्मत मारूंक आजून दर म्हणून एक बोकडेचें पील सयत तुवें म्हाका दिल्लें ना. पूण हो तुजो पूत तुजी सगळी आस्त कलवंतांचेर विबाड केल्लो तो फाटीं आयलो म्हूण तुवें ताचे खातीर पुश्टी पाडको मारलाय. पूण ताच्या बापायन ताका सांगलें, पुता, तूं सदांच म्हजे सांगता आसाय आनी म्हजें कितें आसा तें सगळें तुजेंच. पूण तुजो भाव मोन पावुल्लो तो आतां परत्यान जिवन जाला. सुकोवन गेल्लो तो परत्यान फाटीं मेळ्ळा. देवाचे उतर. वाकणी तुका क्रिस्ता आयल्या वामी तुझे वेदी लागी बापा भेटोच्या कानी पातकी आमी पूर्ण भुरगीं तुजी बापा स्वीकार कर ही कानी. घे बापा ही कानी कामची, घे बापा ही कानी कामची, घे बापा
म्हज्या भाव भयण म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदविदाद पावपाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नाक्या पयसुच्या दावा सर्वस्पोर म्हणून घे. दयाळ बापा ह्या संस्कारा वरवीं आमच्या सोडवणेचो फळ आमकां लाबो. आमच्या पातकी सैंबाच्यो वंदोवन दमोवंक आमकां बोळ मेळो आनी आमच्या आत्म्या गरज आसलेली सर्गीची देणी आमी जोडूंक पावूं. हे आमी मागता आमच्या सोडवंदरा जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो. तुमचे सगळे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी ससनाच्या देवा सर काळी आनी सर तें जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. नवी करूंक आमची मनां शुद्ध करूंक आमची काळजां फावो करताय आमकां भुरग्यांक तुज्या नवो काळ सोडवणेचो. आमचे वंदोवन दामून तुजी साखरी करूंक निर्लोभी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बळान. सरतल्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवन सरनांत तसल्या वस्तूंचेर दवरूंक आमची काळजां बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां. देखून सगळ्या दुतां भक्तां संगाती तुजी स्तुती करून निरंतरी दिनवाशी काळजान आमी गायता. Povit दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा क्रिस्तून पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून हे इंदिनी पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कोडू आनी रगत. आपले कुशेन कसमरान सुसुंगवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेसपरी जवान जातसताने काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पथकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस मनशां बसोत तें वारवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. बावडता सो गुड परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वांची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासांव आनी जेजूची कुडरगत सेवतल्या आमा सुमेस सांग पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक हे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमच्या भगवान बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोस धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस सांग तुजें पळसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेसांची दया कर मागता. हांव कुंवार मरिये देवाची माये संगाती भगवान सुसय तिचो पती भगवान दमदता आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर
विशेष करून आमचो गडनार आर्नोल्ड, जोसेफ रेनार्ड मिर्स, ब्लेसेड मारिया हेलेना जोसेफा, आमचे सुडीचे मार्तीर भाव, त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्यास जेसू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास येसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा, सर्ववंदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमचो सुमी आमचे सुमे आसून आमची दया करसो, आमची काकुळट करसो, आमकां सुटका सोडवण दिवचो. आमचे खातीर प्रत्येक तरान संवसारा खातीर झुजां झगडीं सगळीं पयस वचो, शांती समाधान स्थापन जा म्हणून सुमयांचे केल्ले मागणे एका मनान काळजान आमी म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझे कुशी सगळा जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दायकुनिया जिवितांत सुवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय. स्वर्गी पदव्यान महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण आमच्या भावार्थाचेर तूं दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो. एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणीनो, पळया सुमी जेजू देवाची शिळी संवसाराचे आमचे पाप करता ती या शिळेच्या जेवणाक आपयिल्ल्यान ती सुभागी. सुमया तुवें म्हाका फावना, तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. काळीस मुझे लालेता तुका, मुझा मोगाळ देवा, नाविशेव तुझे बागार म्हाका. मुझा कर्या जीवा, मुझा कर्या जीवा. तुझे थंय धांवून येता, सोदून तुजो आसरो, सोदून तुजो आसरो. मुझे सर्वस्तु तुका दिता, ना कोण म्हाका दुसरो, ना कोण म्हाका दुसरो. तूं सोम्या म्हजो आधार आनी बरवसो, जाचीन ये वाटेर सांगात म्हजो. तूं सोम्या म्हजो आधार आनी बरवसो, जाचीन ये वाटेर सांगात म्हजो. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, तुझ्या संस्कारांत आमी वांटो घेतला, ताचे वरवीं तुजो बळवंत मोग आमच्या काळजांनी रोंबोव.
आणि आमच्या प्रितीमोगाच्या करण्यानी तो अधिक अधिक रुसू जावं हे आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. वसुनियात जेजूच्या आणि मायेच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. मन गीत नंबर I10. चल हांव सर्वेस्परा मुझ्या परबोशा कित्याक तूं भोवका कुळदा. नितळ जावं कावलालेता तुज्या मैपासा आतां कर म्हाका नितळ. पारोत कर म्हाका सांबाळता अनवारांत आसतना वारता. पडलेल्या वेळार उठयता बरबोसो म्हजो घट करता. आचल हांव सर्वेस्परा म्हज्या बरबोशा कित्याक तूं भोवका कुळदा. नितळ जावं कावलालेता तुज्या मैपासा आतां कर म्हाका नितळ. मोगाळ पुता सवे हांव क्वार मोरी आशिर्वादी आमकां. मागीर क्रुसाचे कृपेन देव आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले पापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. देवाचो पूत समी जेजू क्रिस्त तुमकां सुडका दीस जाल्यार तुमकां खरी सुडका लाभतली. जो हांवचो वांजेल अध्याय 8 वळ 30 आनी 6. Gospel of St. John chapter 8 verse 36. If Son of God Lord Jesus Christ gives you freedom, you will have true freedom of life. भोव मोगाचेनो आमकां सगळ्यांक आशा आसा खरी सुडका आमकां मेळासी. पुर्वजांच्या पातकाच्या शिरापांतले आमकां सुटका जाय. आमच्याच पातकाच्या शिक्षेंतले आमकां सुटका जाय. हेरांनी आमच्या विरोध करच्या सर वायटांतले दुश्ट सक्तेंतले पाताळाच्या सक्तेंतले आमकां सुटका जाय. ह्या आमच्या जिवितांत आमकां वेडो घाल्ल्या खंयच्याय एका वायट सवयांतले आमाल पियोण्यांतले ह्या खंयच्याच काळोखाच्या पदव्यांतले आमकां संपूर्ण सुटका जायची जाल्यार आमी समिया जेजू क्रिस्ता लागीं येसय. आमकां मोगाच्यान आसा एक वर्तो अवकाश. ह्याच मार्च म्हयन्यांत 8 तारखेतावन 15 तारीख पर्यंत फ्रॉम 8th of March till the 15th of March दैविकल रितीर मंदिरांत खरे सुडकेचो वेळ जावन आसा. आनी हांगासर आयतारा 8 तारखेर तावन आनी एक आयतारा 15 तारखे पर्यंत विविध तराच्या वायट सवयांक वळख जाल्ल्यांक सुडकेचे विशेष समावेश आसतलो. मार्चाच्या 8 तारखेर आयतारा जावन ब्रेस्तारा पर्यंत सर धर्माचो लोक सयत विविध समर्थीचो लोक सयत हांगासर येवन समावेश चलयतलो. तर विशेष रेतेर म्हणल्या बरी आमकां आसतली ब्रेस्तारा. थंयसर 12 तारखेर तावन सांजेर 5 वरां तावन आयतारा दनपारां 1 वरां पर्यंत 15 तारखेर 1 वरां पर्यंत मानादेक बाप फादर JB ब्राक्स आनी मानादेक बाप अरुण लोबो कॅपुचिन एक दोग याजक आशा किरण वय डी एडिक्शन सेंटर हासन हांगा तावन हांगासर येतले. ते ह्या रेतीन मुखेलपण घेतले. दिवायनाचे याजकी आसतले. मोगाच्यान तुमी या हेरांक आपण हाडना या. हय आमी हेरां खातीर मागया हेरांक सुटका मेळच्या खातीर मागया. जो कोण नीज बंदडींत आसात तांणी खंडी जावन येजय तांच्या कुटुंबा समेत पती पत्नीन सांगाता ह्या भुरग्यांक सांगाता आवय बापायन सांगाता बोस पयलीं सांगाता येवया आनी खरी सुटका अनुभव करया. अशें प्राच्य तसो काळ मोगाच्यान कुरपेचो वेळ आनी देवाच्या विशेष आशिर्वादांचो बेसांवाचो आसर्यांचो अजापांचो विजमितांचो अनुभव आमी करया. समेस्तांक मोगाचें आपोवणें.